हाय गाइज, आई एम बॅक विथ न्यू व्लॉग. आयज 16 व्लॉग शूट करता हांव. वॉकला लायला हांवें एक्चुली. ते कित्याक लागून ते सांगता. एक्चुली म्हाका लागलात रे हरशीं म्हणून, बट कित्याक लागून काल मरे पप्पा आमच्या हांगा पळय हे माडाक आळी सावळो घालता पळय ते करतालो. तेन्ना मरे पप्पा त्या माडा कडेन कितें तरी दिश्टी पडलें. कितें दिश्टी पडलें तें दाखयता तुका. पळय पळय त्याच्या वयल्यान मरे पापान चुट्टो घालून दवरला. ती पळय ग्रीन कलर ती दिश्टी पडटा पळय. म्हाका चड डिस्टर्ब करपाचें ना हांगा. थंय डायरेक्ट वयता आनी तुमकां दाखयता. तुमकां दिसता आवय पळय हे कितें पिटकोळे ते भिला आतां. तेजी ताती हाय ना, ताती बी हा 2-3 ताती आसा. हे आमच्या घरा कडेन वर्स काडटा. अंदू हांगा काडला पळय, गेल्ल्या वर्सा ते सायडीन काडलेले. चल पुरो ताका डिस्टर्ब करपा नाका. काल हरशीं हांव जेन्ना येयल्लो पळय तेन्ना ते अशें भिवून वचनाशिल्ले, म्हळ्यार अशें थंयच आसलेले ते हांव जेन्ना काल येयलो तेन्ना. बट आमी कांय डिस्टर्ब करना तेका. पोरूय काडलेली हांगाच काडलेली मुखार थंय आमच्या दारान सारकी एक्झॅक्ट काडलेली. आनी ते वर्स काडटा ते दसणीचे फुलाचे झाडां न्हू, तितून काडटा ते. पोरू खंय काडलेले ते एक्झॅक्ट दाखयता. हेजे दिश्टी पडटा पळय थंय दसणीची झाडां हांगासर थंय काडलेले तेणी. सो आमी काय म्हणजे आसुनी न्हू, बट इट्स गूड. हांगासर काडलेले पोरू. ते हे झाड व्हड आशिल्ले तेन्ना. पळय तेन्ना भिलो. आतां बरें तुमकां आनी एक कितें दाखयता तें पळया. तेवूय इंट्रस्टींग आसा. बट ते पोरू बी येवनाशिल्ले. अंदूच येयला खबर ना कितें दाखयता. मातशें रावा. तेवूय बरें इंट्रस्टींग. बट ते जे आसा पळय ते सगळें डेंजरस मातशें. आनी पप्पाक दाखयल्ले रे हे पळय कितें तें काय म्हणोन. हांव म्हणपाक लागलो आसुनी म्हणपाक लागलो. इस्तोळ्यार वत पडटा रे. पप्पा म्हणपाक लागलो आसुनी म्हणून. पळय हांगा मरे लिंबिणीचें झाड आहा. हे पळय हे आमचे फाटल्या दारार लिंबिण्याचें झाड आसा. आनी ते शेवण्या पिटकुळे भाशेन ते हे तशें करना जाल्यार बरो म्हणटा हांव. जस्ट कॅमेरा लागीं व्हरता. तुमकां दिसता हे आतां बारीक आसा सद्या. म्होंव ते म्होंव हे पळय. झूम करता हें करता हांव क्लियर. पळय बेस्ट न्हू. सो यस, म्हाका अशें दिसता की वी आर ब्लेस्ड. आमी लकी, खूब लकी टू हॅव दीस अरावंड अस. लोकांक न्ही हे पळोवपाक लोक कितको पयस हे करता, आशेता असले पळोवपाक. आनी हे तुज्या घराच्या सायडीन आसत म्हणजे इट इज लायक अ लकी फिलींग. आमच्या ह्या सायडीन नॉर्मल ते जाणा आसतले. आमचे खूब जाण व्हिडियोज बी पळयता तांकां खबर आसतलें असले आमच्या ह्या सायडीन नॉर्मल. आनी आमचे पळय दाखयता तुमकां पावसान हे आमचे कितें म्हणटा ते भेंडो, तवशी, ही पपाय जशी. मागीर चुबड बिबड हांगा घातला. कितें घातला तें म्हाका खबर ना, बट अशें कारांने मागीर ती माडी खूब कितें हे पळय हांगासर. मागीर मिरसांगां आमी थंय घातला. पयर दाखयल्ले एक व्लॉगान पळय थंय मिरसांग घातला. ओके, वॉक हांवें कित्याक लायल्लें खबर आसा. ते थंय मरे हांव गेलो न्हू आनी इनकेस समज तेजी मरे चोच आसा पळय ती पिटकोळेची ती सारकी लांब आसा आनी पॉयंटीड आसा. सो इनकेस म्हाजेर अटॅक बी केलो दोळ्यार मारना जाल्यार पुरो. आनी कितें जाल्यार जाता न्हू. पूण वॉक लायल्लें हांवें भिवनूच. कळ्ळें न्ही. सो यस